आम्ही हंगा मुद्दम आज पोरोरी पुलीस स्टेशन आयले. पयर जी घटना घडली एक दुर्दैवी घटना ताजो आम्ही विचारपाक करपाक मुद्दम पुलीस स्टेशन आयले पोरोरी. तेन्ना आमकां SDPO मेळ्ळो. सो ताजे कडेन चवकशी करता दिसून आयले की दे आर ऑन द जॉब. ताणें आमकां खात्री दिली दे आर फॉलोइंग वेरियस लीड्स हे इन्सिडंट बद्दल. आनी ताणें आमकां आश्वासन दिलां की हाजी सकयल चवकशी करतले आनी कांय पॉलिटिकल इंटरफियरंस जायनासतना हाजी चवकशी करून ताजे निश्काळ घेतले. पुलिसेक मेळ्ळे, आश्वासनय मेळ्ळें आमकां. पूण खंय तरी एक खंत आसा की जें एडमिनिस्ट्रेशनाचें चुकलें तेज्या खातीर एक मनशाक जीव गमोवपाक पडलो काय कितें. आनी जर गमोवपाक पडला जाल्यार ज्या लोकां कडल्यान ही चूक घडली तांचेर कितें मुखार एक्शन जातली काय कितें हो प्रस्न आसा. खंय तरी गव्हर्मेंट जें आसा आयज टोटली तांचे गव्हर्मेंटाचें एडमिनिस्ट्रेशन पाड पडिल्लें आसा. त्या पाड पडिल्ल्या एडमिनिस्ट्रेशना खातीर सामान्य लोकांक वेळार म्हणजे प्रत्येक कडेन झगडपाक पडटा. प्रत्येक गोश्टींनी मुखार सरून भायर येवन रस्त्यार उबें रावचें पडटा. आनी ह्या सगळ्या गोश्टी जेन्ना करता तेन्ना अशे परिणाम येवपाक लागता. म्हणून खंय तरी दिसता की सरकारान आपलें काम जर सारकें केलें जाल्यार अशे निश्पाप लोक जे आसा जे सामान्य जिवन जगतात त्या सामान्य जिवन जगता आसतना तांकां अशा इन्सिडंटा कडेन फेस करपाक पडचें ना. म्हणून सरकारा कडेन मागता की जर तांच्यांनी सरकार चलोवपाक जायना जाल्यार एक तर रिजायन करचें आनी जाय जाल्यार जो पर्यंत इलेक्शन जायना तो पर्यंत राज्यपाल राजपट लावची. ना जाल्यार खंय तरी हें राज्य जें शासन आसा तांचो जो एडमिनिस्ट्रेशना वयलो कंट्रोल आसा तो सारको करचो आनी गोंयच्या लोकांक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन दिवचें. आनी खंय तरी ह्या केसींनी ज्यो एंगल्स आसा ती ब्रायट एंगल लोकां मुखार येवचें. फाल्यां पॉलिटिकल प्रेशर आनी बाकीच्या गोश्टी कित्याक बिल्डर लॉबी जावं बाकीची लॉबी म्हणली की पॉलिटिकल प्रेशर हो आयलो तो खंयच ताजे ताका बळी पडनासतना पडनासतना पुलिसेन ह्या क्रायमाचो डिटेक्शन करचें आनी जे कल्पिट्स आसात जे ज्या लोकांनी हें कृत्य केलां हें जें घृण कृत्य केलां त्या लोकांक न्याया मुखार न्यायपालिके मुखार हाडचें आनी तांकां तांचें पनिशमेंट मेळचें. धन्यवाद.